नमस्कार येवकार तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक। आज आमी गजाल करतले ती म्हटल्यारूच मडकय मतदारसंघाची। फाटल्या दिसांनी आमी 2 दीस पयलीं जो आमी न्यूज हायलायट केल्ली ती म्हटल्यारूच फोंडेचे राजकारण आणि मडकयचे राजकारण। जेन्ना सुदीनबाब ढवळीकर हाणें फोंड्या मतदारसंघान येवन ऑफिस घालपाचें ठरयलें तेन्ना खंय तरी राजकारणा मदीं एक बोवाळ निर्माण जालो। फोंडेचे जे एमजीपीचे कार्यकर्ते जे आसा हांच्या मध्ये उत्साह निर्माण जालो तो म्हटल्यारूच सुदीनबाब ढवळीकर जे आसा हे फोंड्या साकून निवडणूक लढटले आणि मडकय मतदारसंघात त्यांचे जे चले जे आसा मिथिलबाब ढवळीकर हे कॉन्टेस्ट करतले। ह्यो काही घडामोडी चालू असतानाच खंय तरी एक वेगळे तरेची चर्चा चालू जाली। वेगळे वेगळे तरेचे बॅनर येवपाक लागले, पोस्टर येवपाक लागले। ते म्हटल्यारूच 2027चे इलेक्शन जे आसा हे रॉय रवी नायक हे मडकय मतदारसंघांतून कॉन्टेस्ट करतले। आता हे कितपत खरें फोट ह्यो आमकां कांय गजाली खबर नाशिल्ल्यो, पूण ज्यो गजाली व्हायरल जाताल्यो ह्या गजालीचेर आमी जायते फावट उजवाड घालपाचो प्रयत्न केलो। आमी रॉयाकूय संपर्क करपाचो प्रयत्न केलो, पूण रॉया कडेन आमचो संपर्क जावंक ना। आता फाटल्या दिसांनी 2 दीस पयलीं रॉय रवी नायक हांचो वाडदीस जालो। आता खरी मजा जेन्ना तांचो वाडदीस जालो तेन्ना तेंचे जे मडकयचे कार्यकर्ते आसा, आमी मडकयचे कार्यकर्तेच म्हणटले तांकां, कारण 1989 थंयच्यान मडकय मतदारसंघान साकून जे रवीबाब नायक हे थंयच्यान निवडून येयल्ले भरघोस मतांनी। म्हणटकीर त्यांचे कार्यकर्ते जे आसा हे अजून पर्यंत थंयच आसा हे आमी नायकारूं शकना। तशेंच त्यांचे कार्यकर्ते जे आसा तेंच्यांनी थंय बॅनर मारले बर्थडे विशीस। ते बर्थडेचे बॅनर जेन्ना मारल्या तेन्ना थंयच्यान रॉयाचे बॅनर 2 ते 3 बॅनर जे आसा हे पिनले गेले। म्हणूनच आमी म्हणटा की फटा पोस्टर निकला हिरो। आता खंय तरी राजकारणा भितर एक मोठी चर्चा जावपाक लागली की खंय तरी मडकय मतदारसंघात एक अटीतटीचो सामनो जातलो काय कितें। ह्या गजालीचेर जेन्ना रॉयाक आमी विचारपाचो प्रयत्न केलो, रॉयान सांगलें आमकां की आपल्याक सध्या तरी हेचेर कांय उलोवपाचें ना। म्हणटकीरूच खंय तरी ह्या गजाली भितर तेंचे जे तोंडाचे हावभाव जर पळयले आसत जाल्यार फुडलें आव्हान जें आसा सुदीनबाब ढवळीकर एमजीपी पक्षाक हे रॉयाचें आसपाक शकता। कारण रॉयान हेज्यान पयलीं बी 3 म्हयने आसतना इलेक्शनाक वाळपय मतदारसंघान साकून निवडणूक लडयल्ली आणि खाली 3 म्हयन्या भितर थंयच्यान ताणें 6000 वोटींग जी आसा ही आपणान काडलेली। म्हणटकीरूच मडकय मतदारसंघान जर रॉय जर रावले आसत जाल्यार हे तांकां चड पयसली गजाल न्हू। म्हणटकीरूच जेन्ना आमी जायत्या लोकां कडेन थंय उलोवपाचो प्रयत्न केलो, जायत्या कार्यकर्त्यां कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो, तेन्ना आमकां थंयच्यानूय बीन एकूच आन्सर मेळपाक लागलें की खंय तरी मडकय मतदारसंघात बदल जर घडटलो आसत आनी बदल जर करतलो आसत जाल्यार थंय रॉय जर येता आसत जाल्यार आमी तांकां पुरायपणान सपोर्ट दिवपाक तयार आसा। फक्त आमी जे आसा हे मिडियाचेर उलयना, मिडियाचेर उलयल्या उपरांत आमकां टार्गेट केले वयतले, त्या खातीर आमी ह्यो कांय गजाली ज्यो आसा ह्यो तुमच्या मुखार हाडटलेच। आमी जायत्या जाणां कडेन उलोवपाचोय बी प्रयत्न करतले, पुणून येणारे जे इलेक्शन जे आसा हे एमजीपीक खंय तरी मारक ठरपाचें आसा। कारण जेन्ना आतां बॅनर पिनपाक लागले, फाल्यां सकाळीं चवथीचे बॅनर जे आसा हे थंय लागतले। आता त्या बॅनरांचेर पळोवयात कितें जाता तें। खंय तरी हे बॅनर पिनप म्हणजे खंय तरी पावलार पावलां मारप, जो रॉय जो आसा हो पावलार पावलां मारून मुखार वयता आसतना आमकां दिश्टी पडटा। पळयत रावात, हांव दिनेश नायक।